गितांतलें गीत ह्या पुस्तकावेलें वाचप. हो म्हज्या मोग्याचो ताळो. म्हजो मोगी पर्वत उतरून कसो येता तो पळय. पर्वतान व्हडल्यान उडयो मारून दोंगरा वेल्यान धांवून तो येता. म्हजो मोगी पुरुश मेरवा सारको, वताच्या पोरा सारको. पळय, तो आमच्या दुर्गा फाटल्यान उबो रावला. जनेलांतल्यान तो भितर नदर मारता. बुरकांतल्यान चोरयां दोळो मारता. म्हजो मोगी उलोवंक लागता. तो म्हाका म्हणटा, ये गो म्हज्या काळजा गोंड्या, म्हजे सुंदरी ये. कित्याक पळय, हिंवाळो येवन गेलो, पावसाळ्यो सोंपलो. पृथ्वीर फुलां दिसून लागलीं. कुशाल गितांचो वेळ पावलो. आमच्या देशांत कोवड्यांचो साद आयकूं येता. रुमडयांचीं फळां पिकूंक पावल्यांत आनी फुलवंत दाखवेली आपलो परमळ विस्तारतात. ये गो म्हज्या काळजा गोंड्या, म्हजे सुंदरी ये. खोडपांच्या वेऱ्यां आनी दोंगराच्या पालसोनीन लिपून रावतल्या म्हज्या पारव्या, तुजें तोंड म्हाका दाखय. तुजो ताळो म्हाका आयकोसो कर. कित्याक गोड गोड तुजो ताळो आनी सुंदर तुजें तोंड. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, बऱ्या मनशानो, नवें गीत रचून गायात. म्हणया, बऱ्या मनशानो, नवें गीत रचून गायात. सितार वाजोवन सर्वेस्पराक दिनवासात. 10 तारांची किन्नोरी गाजोवन ताका सोद गितां गायात. ताच्या मानाक एक नवें गीत रचून गायात. सगळे तुमचे एकमतीन स्तोत्रां गायनांनी ताची वाखाणी करात. सबाब, बऱ्या मनशानो, नवें गीत रचून गायात. सर्वेस्पराची मांडावळ सासणाची. ताच्या काळजाचे ओत्रेक सोंस्तीचे सोंस्तीक तोखता. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पोरसां भागी. असले पोरशेक आपलें दायज करून ताणें विंचून काडल्या. सबाब, बऱ्या मनशानो, नवें गीत रचून गायात. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. ताचें सवें काळजाक संतोश भोगता. ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावता. सबाब, बऱ्या मनशानो, नवें गीत रचून गायात. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय जोय. आमचे मोदें देव तूं आमचो राजा आनी समूर्त दिनार. सर्वेस्परा आमच्या देवा, आमची सोडवण करूंक ये. सर्वेस्पराक जोय. लूका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी जुदाच्या दोंगराचेर आसत्या एका शारांत दोंडवडान गेली आनी जाकारासाच्या घरांत भितर सरून तिणें एलिझाबेथेक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें तिचे कुसव्यांत आसलोल्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली. आनी व्हडल्या ताळ्यान तेणें म्हणलें, अस्तऱ्यां भितर तूं सुदोव आनी सुदोव तुजे खुशीचें फळ. आनी म्हजे सोम्याची आवय म्हजी सोरी येवची म्हूण खंयचें म्हाका फावो जालें.
तर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडोना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली. आनी तुवें सोत मानलें देखून तूं सुभागी, कित्याक देवान तुका सांगलां तें घडलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानये वाकानी तुका क्रिस्ता. नियाळ मुखेल बोल, ताच्या सोवे काळजाक संतोष भोगता. ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावता. नियाळ कादार विस्वासता सोम्याचेर चलत आसतना विस्वासता सोम्याचेर म्हज्या गायोनान जोरी वादळ मळबाचेर सोर्गींच्या रस्त्यार हांव विस्वासता जेजूक तो म्हाका सांडचो ना. हें सादें भक्ती गीत जिविताच्या आडखोळी मदें जेजूकूच चिकटून रावूंक, ताच्या पवित्र नांवाचेर पातयेवन रावूंक व्हड आदार. सायबीण माय आपल्या आख्या जिविताचें आत्मसमर्पण सरेंडर देव बापाक केल्लें. दर एक घडयेक देवाचेर पातयेवन रावताली आनी देखूनच आपले मावशी भयणी थंय वेतोच मारयेचो नोमानाचो साद आयकोतांच एलिझाबेथाच्या कुसव्यांत आशिल्ल्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली. एलिझाबेथ उद्गारता, देवान सांगलोलें तें पूर्णतायेन पाळोवन येतोलें असो भावार्थ धरलोय देखून सायबीण माय सुभागी. आयचे शुभ वर्तमान सरळ उतरांनी आमकां सांगता, सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर, थीर राव, काळीज गोट दवर आनी सर्वेस्पराचेर पातयेन राव. ही स्तोत्राची वळ सांत मदर तेरेसा आपल्या जिवितांत पातयेन रावली आनी भायर सोडून वेताली तितलेय पावट केन्नाच रित्या हातांनी परतून येयना आसलोली. गितांतलें गीत आयचें वाचप आमकां खात्री दिता, जेन्ना देवाचेर आमी पातयेवन रावता, देव आमकां मोगाच्या उतरांनी उलो करतलो आनी सगळीच खुशालकाय आमच्या जिवितांत वस्तोली. ताचो ताळो आयकूंक आनी भावार्थान जिवंक आमचेर दवरलोलें आसा. मागणें जिविताच्या घडयांनी देवाचेर पातयेवन रावंक आमचेशी तूं राव जेजू.